7 देवचार आहात साधारण, म्हणजे माडयावयले हे, मागीर गवनाळेश्वर आहा, बाबरेश्वर आहा, जटार आहा, दारसाकळ आहा, आनी मागीर काजऱ्या वयलो म्हण आहा काजरेश्वर, आनी करियार आमचो म्हणटा ते चाळो म्हण आसता, ते वेगळे आहात. होळी आमची पयलीं आमी एक झाड खंयचें तें ठरयता, आंब्याचें, पणसाचें किंवा भिंडीचें. त्या दुसऱ्या गांवांतली झाड आसता अशें कोण सांगतात ते, नानवडचे, कोण म्हणटा मणेरेचे, कोण म्हणटात आमचे व्हरा, एक आमची इच्छा देवाक दिवपाचें म्हणून. मागीर ते आमी म्हणटा बरें आसा म्हणून आमी वचोन ते पळयतात कशें झाडां आहा तीं, आमकां स्ट्रेट जाय आनी बरें दिसपाक बी अशें. पळोवन सगळ्यांनी पास केलें काय ना, देवी कडेन प्रसाद घेतात. आमच्या देवीन जर सांगलें ते हाड म्हळ्यार मागीर ते आमी हाडटा. आनी मागीर ते होळये दीस आमी सकाळीं ते होळी जाता न्हू, ते सगळें जमता. मागीर ते आमी ढोल ताशा घेवन आमी ते मागीर थंय वयता ते झाड हाडपाक. त्या गांवांत वयता मागीर आमी रावत परत ती पुजा करतात आनी कोण ती दोन झाड दिता न्हू तोय थंय गावन फूल घालता. पुजा केली काय मागीर आमचे रावत परत तशें गाडी बी आसता, अशें सगळें जावं पंचायतीन आमचे मेस बीस आसता, तेंच्या हेतून समक्ष आमी ती हें करता, झाड कट करता. मागीर ते कट बी जाले काय ते आमी सकयल पडले काय ती बरी आमी सेफ बी हें करतात ती आनी आटली गाडयेन घालता परत. आनी तशें नाचत गाचत धोले ताच्याच्या हेचेर आमी सारकी ती गडे शारतात थंय हाडटा ती. हाडल्या उपरांत हांगा ते शेट्टा, ताका सजयतात, ताळे बांदतात आनी कितें आमचे प्रत्येकान जे सेवेकरी आनी ते आपापलें काम करतात तेन्ना. 12च्या पयलीं आमी ते हितून घालता नेमान होळयेच्या. क्रेन हाडना, आनी कितें हाडना, आमचे पयलीं पासून म्हळ्यार एक माल आसा झाडाचेच ते वाशे कशे आहा ते अशें बांदता आमी, टिकटी करता. ते बी कशे चैनीनी आनी तेचे पालां आसता ती झाडाची, तेतून ते बांदतात आनी बांदतना ते अशें ल्हान एक एक ल्हान आमी ते चडयता. आनी धा म्हटल्यार आमची कमीत कमी 6.5 हात बी अशें आसता, 50, 55, 6.5 लांबीक आसता. ते आमी सगळे लोक म्हणजे जितले गांवांत आमच्या आहा तितके रयत पिलकी सगळे तेका हातपाट घालता. आमी एके दमार ते हळू करून आमी वयर चडयता. तितल्यान आमचो फाटल्यान तो म्हणटा राखणदार तो सुद्दां आपली निशाणी दाखयता त्या टायमार. चडच्या टायमार चडोंक जाल्यार भितून गेल्या काय व्हडली पेटयता. अशी घटना घडटा त्या टायमार. आमकां कळना ती कशी चडटा आनी कितें जाता ती. लोक फक्त आमी वयचे हात लायता तेतून ती चडल्या उपरांत ती होळी बी जाली, सगळी नेमान पडली, सगळें जालें. मागीर ते आमचो तो कार्यक्रम तिका म्हणजे होलिका आसता न्हू, तो कार्यक्रम तिचो जळोवपाचो हें करपाचो, ते करड हाडून हें करून आमी ते करतात. गडे म्हणल्यार एक आमच्या जाणट्यांनी सांगल्या प्रमाणे एक महादेवाचे गण अशे. देव आणि मनशा मदीं एक उत्सव आणि देवतराच्या मदीं 64 जोगनीचे हे भार हे अशे. त्या जोगनी म्हणल्यार ती देवीचे अवतार अशे आहा. ताका दुहेरी हे संगम हे कसो आहा तेंचे. महादेवाचे गण ते तशे देवीचे हे आसा, त्या प्रमाणे ते 64 योनीचे हे भार पळय आहा ते योनी म्हणल्यार देवीचे अवतार कशे ते अशें एक हितून आहा बरयल्लें. 64 जोगनीचे भार म्हणल्यार त्या प्रमाणे ते आमी महादेवाचे गण म्हण अशे तो तेंचो कार्यक्रम थंय खेळ जाता. 64च्या वयर जायना अशें म्हणटात जाणटे. 64 जावपाक जावना अजून जेन्ना. गडे केन्ना चालू जाले हे सहसा तरी आमकां कोण आमच्या जाणट्यांनी सुद्दां सांगूंक ना. ती कांय नोंद ना आमचे कडेन. पयलीं म्हजो बापूय पडटालो, एक्सपायर जावन मागीर हांव पडलो. आनी पयलीं सामकें पयलीं लायट बी कांयच नासली हांगासर.
आपण काळोख सारखो आता लाईट सगळ्याक जाले ते आता ही गर्दी पहिली इतली नासली. आमच्या पंजांनी वर्सां आज्यांनी वर्सां आमी तेच करता तेजे भाडल्यान आमी चलयता. लोक धार्मीक ना सारखे ना सारखे पाया पडण्यात भयंकर लोक येतले सारखे आणि मस्ती बी अजिबात करणार सारखे ते येतात. आता गर्दी खूप आता भयंकर. आमचो माडयुशरा राखणदार पयल्या वर्सा म्हणल्यार थंयच्यान आमचें रोमांट स्टार्ट जाता येवपाक ते नाचत गाजत धोल वाजत नुसते अशें रोमांट घालयता म्हणजे देवाचो जय जयकार कितें येता ते माडयो येयलो तो सगळ्या देवांचो करीत करीत ते हांगा ना म्हटल्यार 11 बी पावता ते पयलीं जावन ते पायल्या शिवाय आमी सांगणी आमची जायनात ते रोमांट येयले काय. ते पावल्या उपरांत मागीर त्यांच्याच्यान कोणाची सांगणी आनी कितें ती स्टार्ट जाता. ती हजारी लोकांची सांगणी आसा ते करता 1-1.5 वर वयता. मागीर लास्ट मरे गड्यांचे सांगणी सगळी सांगणी बी करून जाले काय मागीर आमचे गड्यांचे कुडी आसून ते सगळे येतात ते लेका सगळे ते बसता सगळे सांगणे जाल्या उपरांत नमान धोल वांगडा स्टार्ट जाता. वांगडा स्टार्ट जाल्या उपरांत धोल वाजल्यार तेंची प्रत्येक जे बसलेले आसता गडे आमचे कितें 30 आसूं 35 आसूं 40 तितल्यांचे त्या टायमार वारे येता. नमन म्हटल्यार कितें आयज आमचो गडो चालू जाता पळय ते गड्यांक डायरेक्शन दिवपाक हें नमन आसता. नमन म्हणजे पयलीं नमन करूनच सुरू करता आमी. धरतरे मातेक हेच माझे नमन हे नमनान सुरू करता आमी. आनी आमचे देव जे देवी भुमिका जाली महादेव जाता मागीर भुमिका जाता अशें डायरेक्शनान सगळ्यांक आमी नमन करून पयलीं सुरू करता देवस्थान. आनी मागीर जे आमचे गडे वयता पळय ज्या दिशेन वयतात त्या दिशेन आमी त्या देवांक उलो घालता की बाबा ह्या दिशेन आयिल्ले आहा त्या आमचे तुमचे गड्यांचें संरक्षण कर फुडें तांकां मार्ग दाखय. हेच्या भायर आमच्या गांवांत जितले देव देवता आहा देवचार आहा तांकां सगळ्यांक नमन करून जाल्या उपरांत जे आमचे सायटीचे गांवाचे सुद्दां जे लोक आहा म्हणजे देव आहा तांकां सुद्दां आमी नमन करता की तुमी सुद्दां आमच्या गांवांत येवन आमकां हे गडे उत्सव घडोवपाक मदत करा म्हणून. अशे खुबशे सापेश्वर आसलो पेडण्या पासून जे महाराष्ट्राच्या वेळे पर्यंत सगळ्यांक आमी जे सायटीचे बॉर्डरीचे देव आहा सगळ्यांक आमी नमन करून हे सुरू करता आमी देवताचे सगळे टोटल. आनी जशें आमचे गड्यांचो रावंड सुरू जाता तशें एक एक करून आमचें कशें आहा मसुंडांनी वयता ते मसुंड्याच्या बायांनू तांकां उलो घालता. परत देवचारा कडेन वचपाचो आहा त्या देवचाराक उलो घालता की ते बाबा अशें अशें आहा ते आमचे येता तांकां तुमी तुमचे गडे कितें आहा तो तुमचो आहा ताका बरो भाशेन दिया तांकां. फुडले कितें अडचणी येवंक जायना म्हणून आमी तांकां डायरेक्शन दिवपाक हे नमन आसता. त्या नमनाचेरच सगळें हे घडता बाकीचें कितें आहा तें. वारे वेल्यार सगळ्यांचे भार येता. वारे येयल्या उपरांत ते सगळे धांवता 5 रावंड मारतात. ते भितर आमकां खंय तरी दिसता एक नवो घोडो पडपाचो म्हणून कोणचो आसता पडपाचो भितर तो पळयता आमी तरी ते पळयता आमकां दिसता गडे धांवतात तेन्ना आमकां कळटा पडटा काय ना आवाज गडे भायर असो आवाज करून फोडटात व्हडलो आवाज करतात ते नेटान सारको ते स्पीडीन धांवतात. पण कितें मातशें आमचे देवस्थानाचें मातशें हें कितें जाल्लें आसता तो ते जायना काम ते मागीर ते 2-7 रावंड तरी मारतात. महाराजचेर गडो भयंकर धांवता आनी तो केदो आसा न्ही तो 70-80 म्हाका 72 वर्सां जालीं आतां. ते गडे कितले आसता तो 40 गडे आसता आनी आमची एरिया इतलीच आसता चड व्हडली नासता. ते गडे इतले स्पीडीन धांवतात म्हणजे टच जायनात हे मेन. आमी आनी काळोख आसता वयल्यान आमी धा मुद्दम पळय 10 फावटी तरी आपडटले पूण पांयांक पांय आपल्या तांच्या भितर तो एक बकरोय धांवता ताका असो टच जायना तो. म्हणजे कशें वारें आसता कशी शक्ती आसतात पळय देवाची. करियेश्वर म्हणा राखणदारच थंय वयतात आमच्या देवळा फाटल्यान गेलो काय ते आमचो करियेश्वर म्हणून देवचार आसता थंयसर तांकां देव येता व्हरपाक. थंयच्यान तो निशाणी दाखयत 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 सारको वयर आपल्या जाग्यार व्हरता. आमी शांत दिसी मात थंय वयतात. ते गेल्या उपरांत ते करये हाडपाक मेळटा ते करये घेवन येतात. कोण दिता ते आमकां खबर ना पूण गड्याचे हातान हातीन आसतात. करये घेवन येयल्या उपरांत तेंचो खेळ आसता. हांगासून कितले गेले आमचे 30-35 जर गडे गेले आनी खंय दिवपाचे आतां 4 गडे दिवपाच्या येताना 4 कमी आसतात ते म्हणजे ते त्यामुळे खंय तरी लिपोवपाचे आसता तांकां. आतां खंय गडो दिवपाचो आहा थंय पयलीं वचून ते पयलीं बोट काडटात. आतां अमुकूच थंय वयतात परत मागीर ते गडे येतात बोट जाले मग खंय तरी दिवपाच्या. मागीर येयले पण ढोलके घेतात. ढोलके घेतल्या लोकांक कळटा अमके गडे तो आमकां कळ्ळें पा खंय बाबरे आसता पयलो गडो थंय सगळे मागीर तांच्या गड्या फाटल्यान लोक धांवतात. तेन्ना तो गडो येता हांगा आनी तो आमचे ढोलकरी तो आसता तो ढोल घेवन उबो आसता थंय तो होळयेक रावंड मारतलो आनी तेच्या हातीक धरून तो गडो आसतलो पळय ताका घेवन वयता तेन्नाच ते लोकांनी धांवप तेच्या फाटल्यान. जाल्यार विनाकारण बेश्ट धांवन कांय अर्थ ना ताका. आमचें जर कितें जालें जायत जाल्यार आमचे लोकांनी धांवपाचें नासता ते आमचे गडेच कोणाक व्हरपाक जाय तांकां व्हरतात अशें. पूण ते गांवकार जाय कोणी अशें आहा ते
स्टार्टींग आमचे बाबऱ्यार अशें म्हणटात तो आपली निशाण अशी पेटयता म्हणजे सारकी लोकांक खूश करता इतली पेटयत इतले सारकी ती एकच अशी पळोवंक मेळटा बायलां सुद्दां इतली थंय वयतात इतले लागीं आसता ते थंय बाबऱ्या मागीर तो एक गडो दिता पयले दिसा ते जाले काय परत जाले गडो बी दिवन जाले काय मागीर ते परत गडे त्या घेवन येतात तो अशें घेवन येता आनी तो दिल्लो गडो आसता पळय देवाच्या तो लाकूड म्हणजे तो मनीस मारता न्हू ती परिस्थिती तेची कितेंच ना हाडून ताका मागीर परत ते होळये कडेन दवरतात होळये कडेन दवरल्यार ते मागीर घेतात मागीर परत मागीर ते उकलता रावंड मारतात आनी मागीर ते ओडटात ओडल्या बरोबर तेचेर 2-3 रावंड मारले आसलो जो परत भायर येयलो मागीर असो उडकी मारता तो हेंच्या पेक्षा तो धांवता मागीर परत धांवल्या मागीर तो परत आसलो सारको जाता मागीर ते परत गेले आनी परत दुसरे खंय दिवपाचो न्हू त्या जाग्यार वयता ते थंय बाबऱ्यार जालो मागीर गवनाळ्यान अशें कशें करून 1-2-3 पयले दिसा 2-3 कडेन जाता थंय कोणा अमके कडेन रावताना दिवपाचो आसा अमके कडेन परबुजो दिवपाचो आसा अमके कडेन जोडी दिवपाची आसा प्रत्येकाचे माना प्रमाणे जाटारा अमके राव अशी प्रत्येकाची खंय खंय ठिकाणां मानकारी म्हणून तेंची गांवकारांचे म्हणजे हो अमको मान अमको सगळ्यांक थंय देवळान सगळें दिता आमच्या फाटल्यान थंय तशें रावत आनी परब जोडी ते 2 दीस खंय दिवपाचे हेच पयलीं पडले कडेन काय करयांक गेले दुसरे दीस आमचे हेच काम पडले कडेन काय करयांक गेले करया वचून मागीर ते कोण दिवपाक थंयच्यान ते मागीर तेंचे हें चालू आसता खंय दिवपाचो काय ना तिचो राखणदारांचे आनी गड्यांचे आमचे करया घेवन वयतात न्हू ते करये मागीर पावपाक वयतात कार्यक्रम जाल्या उपरांत ते येयल्या उपरांत मागीर हांगा येवन होळये कडेन विसावतात भार म्हणजे जशें आमचे भार बी विसावतात तशेंच सादारण एकदा गडे पडल्या उपरांत तांकां कांयच खबर नासता फक्त उबे रावतात बसतात तितली खबर आसता आपूण म्हणून मागीर तूं पडले गडे उपरांत तूं आपल्या चेड्याक वळखना आपल्या बायलेक वळखना कोणाकच वळखना कितलो फुडें कितें आसूं तेचें काम आहा तो करता मागीर आपलो हो चेडो आपलो भाव ते कांयच वळखना तो नाका म्हटलो म्हणून तो पडच्या रावचो ना कोणय आमी मनशांनी कितलेंय करूं तो खंय आसूं गांवांत तो उडकी मारून येतलो शीक सुद्दां आसूं तो उठोंक जायना ताका तरी तो येतलो आतां हेका विशयान ना आयज म्हाज्यान नजो दिसता जाल्यार तें शिमेच्या भायर रावप दुसऱ्या गांवांत वचून रावप मागीर सकाळीं येवप तुका नाका म्हणून तूं सोडूंक शकना न्हू तें हें न्हू तें आपणाक नाका सोडया ते शक्य ना खंय आसूं तो येतलोच फूल गांवांत ते म्हणजे आनी खंय दिवपाचें थंयच वयता खंय माडया दिवपाचो आसा खंय गांव हितून दिवपाचो ते मालकुमी कडेन थंय एक दिवपाचो तो हांगा सगळे गडे दिले काय ना अशें मागीर आमचो थंय कार्यक्रम आसता एक मशनां हाडपाचो म्हण प्रत्येक जाण आपले वेगवेगळे तरेची मशनां हाडटात मशनांनी वयल्या उपरांत थंय भुताचो आनी कितें अशें आवाज जाता म्हणटा ते आमी काय गांवांतले आजून कोण थंय वचना मागीर थंय जाल्या उपरांत तो थंय आपआपले दाणे जावं जाळके जावं ताळे जावं मडकी जावं ते प्रत्येकां कडेन घेवन येता घेवन येयल्या उपरांत सबंद ते आल्ले अशे व्हळये कडेन परत रावंड मारतात रावंड मारल्यार थंय दवरतात ते तितले 40 गडे आसतात जेणे हाडले तोच उखलतात ते मागीर इतले गर्देन अशे दवरतात हेचे तो उखले ना तेचे तो उखली ना जाल्या उपरांत परत पायतात आनी तो कार्यक्रम मागीर सांगता जाता तेची व्हळये कडेन येवन मशनां हाडून दवरली काय ना परत व्हरान तेंच्यांनी दवरली मागीर लास्ट शेवट दीस मागीर विसावले काय समाप्ती जाली पयलीच रात गड्याचे आसता न्हू तेच आमी ते सांजचो एक 5-5:30 तो माने येता माडयो येयल्याक तो माडयो येयलो तो म्हणून बकरो तो माणे येता माणे येयल्या उपरांत तो बकरो हाडून परत म्हणजे बकऱ्याचें हांनू रुमांत थंय ताका बांदता बांदल्या उपरांत ते गडे पडच्या टायमार आमी तो व्हळये कडेन थंय हाडून सोडटा तेंच्या भितून गडे धांवतात पळय तेंच्या वांगडा तो फूल भोंवता तस्सो ते वयता तो वयता खंय आपणाना एक गड्यांक खंयच आपणाना तो लोकांच्या हातीक सुद्दां मेळना त्या टायमार ते अशें दिसता आमकां तेजे सुद्दां एक खंय वारें येवंक शकता तें आमकां खबर ना मागीर तोच तेच स्पिडीन तो वयता न्ही तो खंय आनी तुजे आबूज जातलो ते जायना तो आनी बकरो आमी दुसऱ्या हाडटा हांगातलोय बकरो नासता गांवांतलो